सगळें तयार पडलां जेन्ना लायट्स येतली तेन्ना तुवें एंट्री घेवपाची डन. केदो व्हडलो प्रोग्राम तो DCLAच्या डायरेक्टरान आमचेर इतलो भावात दवरून आमकां कंपेरिंग करूंक आपयला. होय 7 दिसांचो प्रोग्राम धर्म प्रांतीक लौकिकाच्या केंद्राचो. सोशल लेटी वीक तर आनी वेळ करी नाका सर. चल आम्ही रेडी जाऊया. तुम्ही आमच्या सांगाता हो प्रोग्राम झेरून पळयात. 7 दिसांक दर दिसा ही कार्यावळ खास तुमचे खातीर 8:30 वरांचेर पळोवंक विसरो नाकात. You are my witnesses, तुम्ही मोठे कोवार. In you I shall abide, तुम्ही मोठे कोवार. You are my witnesses, तुम्ही मोठे कोवार. In you I shall abide, तुम्ही मोठे कोवार. सो कितले सोबीत गीत न्हू. माइंड ब्लोईंग. गीत सोबीत कित्याक आसचें ना. ह्या गिताची उतरां रेव्हरंड फादर ओनेसिस डिक्रूज आनी नाद आनी संगीत बसोवपी शिरोडा फिरगोजीचो पातकूर फादर जॉन फेर्नांडीसाची. आनी तूं जाणा हें गीत गावपी शिरोडा फिरगोजीची तरणाटी. वाव सर ह्या गीतान आमी इतली रिगोन उरली की आमची कार्यावळ पळयतल्यांक येवकार दिवंक पासून विसरली. होय विशय गीत इतले स्वादीक जातोच येवकार दिवंक उतरांची आनी गरज तरी पूण. Yes, a warm and hearty welcome to all of you for the Diocesan Laity Week 2020. आनी हो 2020 वर्सांचे दोन प्रातीक लौकिकाचे सातोडे डायसिजन सेंटर फॉर ले अपॉस्टोलेट घडोवन हाडटा. ह्या वर्साचो विशय लौकिक आपोवण्यांतल्यान जेजूक गोवाय दिवया. आयज तावन 7 दीस हो वेळ आमचो जातलो. वय आमचो खऱ्यांनी आमचो कित्याक आमी लौकीक गृहस्थी लोक आनी लौकीक गृहस्थी लोक इगोर्ज मातेचे म्हत्वाचे फांते. Yes, so let's start. पयले स्वातेर our dear Archbishop of Goa and Daman, Patriarch of East Indies and the President of CBCI, Most Reverend His Grace Archbishop Philip Neri Ferrand. मानेस आर्चबिशप साहेबाक आमचे मोदे येवकार दिवया. म्हज्या मोगाच्या इश्टानो, खरीत भाशेन लौकीक भावांनो आनी भयणींनो, देवान आपल्या उदारपणान आमकां आपल्या पुताचे शिस्त जावंक वेंचून काडल्यात. आमचें क्रिस्ती आपोवणें जें बावतिस्मान आमी घेतलां तें देवाच्या मोगाची एक खुणा. आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमी जेजूचे कुडीचे सांदे आनी पवित्र सोबेचे वांगडी जाल्यो. लौकीक कशें आमकां दुपेट जबाबदारी लागता. एका वद्दान जेजूच्या एकसरान जियोंक आनी वाडूंक आनी दुसऱ्या वद्दान जेजूचें कार्य जेजूचें मिसांव आमच्या जिवितांत चालू दवरप. पयले सुवातेर जेजूच्या एकसरान जियोंक आनी वाडूंक जेजू आमकां म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी म्हजे फांटे, म्हज्या एकसरान जियात. हांवें तुमकां म्हजे इश्ट जावंक वेंचून काडल्यात, म्हजे इश्टागोतीन वाडून वचात. दुसरे सुवातेर जेजूचें कार्य आमच्या जिवितांत चालू दवरप. जेजूचें कार्य कसलें काय? त्रिपेट कार्य तें. पयले सुवातेर पयले सुवातेर प्रवादीक कार्य जेजूचें गोवाय कशें आमी जियोंक ताची बरी खबर परगटूंक. दुसरे सुवातेर जेजूचें याज्ञिकी कार्य एकचार बांदूंक समुदाय घट करूंक भोगसणांचीं हातयारां जावन शांतीचें दूत कशें जियोंक. आनी तिसरे सुवातेर जेजूचें गोवळीक कार्य म्हणजे सगल्या वेळार सगले सुवातेर दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक. खरीत भाशेन गरजेवंतांची, पिडहस्तांची, समाजाची देखेक जियेतल्यांची, प्रश्नांच्या बाराकाल चेपलेल्यांची. आनी देखूनच आमी लौकीक कशे जेजूचे मिशनरी शीस वी आर मिशनरी डिसायपल्स ऑफ जीसस. आनी आमचें
मिशनरी शिसांचें कार्य शार्ती पावोवंक जेसून आमकां पवित्र आत्म्यान मागल्या. थिरावणी संस्कारा उद्देशी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी ताणें आमकां बोल्ल्यात आनी मिसाचे भेटेंतल्यान आपल्या रोगता मासाच्या जेवणान तो आमकां गोड करता. आमी लौकीक कशे संवसाराचो उजवाड जावं, प्रितुमेचें मीठ कशें जियोंक, समाजाचें कोमीर जावं. लौकीक कशे आमची खरीच जबाबदारी हो समाज नवसो रावंक. The special vocation of the laity is the transformation of the world. The laity are the presence of the church in the world. लौकीक आमी पवित्र सोबेचें आजीरपण आमच्या समाजान खुणायता. ह्या लौकिकांक भेटयलेल्या इतरा दीस तुमकां सगल्यांक आमच्या लौकीक भावां भयणींक आमी शेवासकी दिता. कितल्या भासांनी तुमी जेजू कुर्बे बरीत गोवायकी दितात. पवित्र सोबेच्या जिवितान वेगळ्या वेगळ्या पावंड्यार तुमी मिसळ जातात. आमच्या याज्ञिकां बरोबर सहकारी मनान वावुरता. कितली आमची लौकीक भाव भयणां समाजान वेगळ्या वेगळ्या मळार, समाजीक मळार, आर्थीक मळार, राजकरणीक मळार जेजूक आनी ताच्या तत्वांक उर्बेन गोवायकी दितात. तुमकां सगल्यांक म्हजी शाबासकी आनी म्हजी दिनवासनी. आनी अदिकूच लौकीक कशे पवित्र सोबेच्या जिवितान आनी कार्यान तुमी मिसळ जावंक हांव तुमकां उलो मारता. देवान तुमचेर सगल्यांचेर, आमच्या लौकीक भावां भयणींचेर उपोट आशिर्वाद घालो. सर, तूं लौकीक ग्रियोस तसली व्हडली व्हडली उतरां वापरतालो. बट वी आर ले पीपल सर. वय तानसियाबाई, वी आर ले पीपल. तर ह्या धोरण प्रांतीक लौकीक केंद्रा वयर आमी ले पीपल म्हणटोच आमच्या केंद्रा वयर थोडी म्हायती घेवया. येस, सो लेट्स वॉच दिस डॉक्युमेंटरी. पळोवया हे डॉक्युमेंटरींतल्यान आमकां कसली माहिती मेळटा ती. गोंयच्या म्हा दोन प्रांताची एक वेगळी अस्मिताय आनी इतिहास आसा. कोण भावार्थाची मनशां आमी. आमचो श्रेश्ठ गवडी बोमानेस फिलीप नेरी फेरांव आपल्या जिवितांतल्यान क्रिस्ताक गोवाय दिता आनी आमी गोवाय जावंक उत्तेजन आनी आदार जाता. Archbishop, in his pastoral letter, "You are my witnesses," motivates us and gives us means how to be witnesses in our day-to-day lives. We are called to be ardent witnesses of Christ, and for this we have various centers. For example, Center for Biblical Apostolate, Center for Liturgy, Catechetical Center, which carry their work facilitating our spiritual growth and formation. Today, we'll get ourselves familiar with Diocesan Center for Lay Apostolate, in short, DCLA. लौकिक सेवा केंद्र वो DCLA लौकिकाची आकारणी करूंक आनी आमकां समाजान अखंड फुडारी करूंक हो केंद्र वावुरता. आयज आमी ह्या खात्याची वळख घेवया, ह्या खात्याची सुरवात आनी वावर सोजमुया. There was a World Synod of Bishops that took place in Rome from 1st to 30th October 1987. आनी हे परिशदेचो विशय हो जावन आसलो पवित्र सोबेन आनी संवसारान लौकिकांचें आपोवणें आनी कार्य. आनी हे परिशदेचो फळ कसो. 1988 वर्सा 1988 जोआंव पावलो दुसऱ्या पाप साहेबान एक केरीत apostolic शिडकावणी भायर काडली. The Holy Father promulgated an apostolic exhortation called Christi Fideles Laici on the vocation and the mission of the laity in the church and in the world. आनी हे परिशदेची ह्या गोंवळीक apostolic शिडकावणेची शिकोवण मनान धरून राहुल गोंसाल्वीस आर्सेबिस्पान आमच्या धर्म प्रांतान
हें लौकिकांचें केंद्र इश्टापूंक थारायलें. पूण वाटिकानी दुसरी 20वी सभेन एक म्हत्वाचो दाखलो आमकां फावो केलो. Apostolicaam Actuositatem. उपरांत पाप साहेब João Paulo दुसऱ्यान दाखलो दिलो क्रिस्ती फिडेलिस लायची. आनी ह्या वरवीं पवित्र सभेत लौकीक भावार्थ्यांचे आपोवणे, कार्य आनी मिसांव कितें तें स्पश्टपणी सांगून दिलें. आमच्याय गोंयांत सुपुर्ले वाटेन म्हणलोले भाशेन हो लौकीक सेवा केंद्र घडून हाडलो. The Center for Lay Apostolate of Archdiocese of Goa and Daman has its own brief history. As the preparation for the Synod of Bishops on the vocation and mission of the lay faithful was in progress, the Archbishop then, Raul Gonsalves, in August 1986, expressed his desire to establish a diocesan center for lay apostolate in Goa. ल्हान क्रिस्ती समुदायांच्या आनी भौणिक सभाच्या वावरांत आसतना वस्तोमत भारताच्या धर्म प्रांतांच्या प्रतिनिधीच्या जमातींनी हांव वांटो घेतालो. ह्या जमातींक इस्फूर्ती दिवंक आतां वावरां मेकलो जालोलो मुंबयचो आदारी बिस्प बॉस्को पेन्या सदांच हाजीर आसतालो. एक पावट हाजीर आसलोल्यांक उलोवन ताणें अशें म्हणलें, The laity is a sleeping giant. There is need to awaken them. Archbishop Emeritus Raul Gonsalves, who during his 26 years as our diocesan bishop and earlier as apostolic administrator and even auxiliary bishop, in his administrative and pastoral gumption, thought of organizing his diocese in various diocesan centers, commissions, bodies, etc. He thought of the laity, and I think he thought of the laity after the Synod of Bishops on the laity as a response to it. And the laity, I feel, is the central part of the church. They are the church. Padre Anu Pinto, Jesuit Padre, या समितीची जबाबदारी दिली. I remember Father Arno Pinto, a Jesuit priest, was put in charge of the commission that prepared the way for the formation of the diocesan center. We used to call him here in the Archbishop's house the diocesan Jesuit, because he was fully a son of Ignatius and fully a priest of this diocese, entirely dedicated to whatever the interests were of the diocese. Laity Center office was set up at Lar de Estudan, formerly a boarding for students, which is situated at Altino Hillock, Panjim. And in 1991, Father Philip Neri Antonio Sebastião de Rosario Pera, now Archbishop of our Archdiocese, was appointed as the first director of DCLA. His higher studies in pastoral field, his dynamic personality and enthusiasm brought so many creative things and made the center vibrant. ह्या आमच्या धर्म प्रांतीक लौकिकांच्या केंद्राचो पयलो संचालक जावंक म्हाका व्हडलें भाग फावो जालें. आनी पयलो संचालक कसो जायत्या आव्हानांक फुडो करचो पडलो. कशें ह्या केंद्राचो वावर सुरू करचो हाचेर बारीकसाणेन नियाळ केल्या उपरांत भासाभास केल्या उपरांत आमकां दिसलें गोंवळीक फिरगोस सभा लौकिकांची आकारणी नेटान मुखार व्हरूंक तांकां पवित्र सभेच्या जिवितान अदीक करून फिरगोजांनी मिसळ करूंक एक पदवेदार हातयार म्हूण आनी देखून आमच्या फिरगोजांनी ह्यो गोंवळीक फिरगोस सभा फावो ते परी स्टापूंक आमी सुरू केलें. आनी ह्या वावराक नेट दिवंक आमी पॅरिश पास्टोरल टिम्स ह्या एकेका फिरगोजांतल्या 4 लौकिकांची आकारणी सुरू केली.
तांकां शिबिरांनी म्हयन्याच्या म्हयन्या आपोवन हाडून तांचे उद्देशीं आमच्या फिरगोजांनी गोंवडीक फरगोस सोबा स्टापूंक आमी बरेच प्रयत्न केले. दुसरे सुवातेर आमच्या प्रांतीक गोंवडीक येवजणेची डायसेसन पास्टोरल प्लॅन एक मुखेल प्रायोरिटी जावन आसली स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटीज, ल्हान क्रिस्ती समुदाय. आनी ह्या वावराक नेट दिवंक आमी यात्निकांक आनी लौकिकांक शिबिरां सुरू केली. ल्हान क्रिस्ती समुदायांची ओळख वाडोवंक त्यो आमच्या फिरगोजांनी सुरू करूंक आमच्या यात्निकांक तशें लौकीक फुडाऱ्यांक नेट दिवंक आमी वेगळ्या वेगळ्या सुवातांचेर ही शिबिरां मांडून हाडलीं. आनी एक पावल आमी मारलें. आमच्या धर्म प्रांतांत जायत्यो लौकीक संस्था आसात. ह्या लौकीक संस्थांच्या फुडाऱ्यांक आमी जमाती सुरू केल्यो. तांचे उद्देशीं आमच्या वेगवेगळ्या लौकीक संस्थांच्या वांगड्यांची आकारणी नेटान मुखार व्हरूंक, तांकां आपलें लौकीक फुडारीपण चलोवंक उर्बा उत्तेजन दिवंक आमी ह्यो जमाती सुरू केल्यो. हीं जावन आसात सुरवातेचीं पयलीं पावलां जी आमी लौकीक केंद्राचो संचालक कशो मारली. 1994 ह्या वर्साक पाद्री आमांदियो वालादारीस ह्या केंद्राचो संचालक म्हूण नेमणूक जाली. जो बरो वावर पाद्री फिलिप नेरी फेरामान केलोलो ताणें नेटान फुडें व्हेलो. In 2001, Father Alessio Sebastião Jacinto Menezes was appointed the director of DCLE. His rich experience as a professor of theology at Russell Seminary helped the center to move forward with greater momentum. म्हाका भाग मेळ्ळी ताचो संचालक व डायरेक्टर जावंक. फ्रॉम 2001 to 2009 हांवें ह्या केंद्रांत वावर केलो, म्हजें मुणयारपण चलयली. आनी म्हाका अजून पासून याद येता कितलो बरो वावर तो. कित्याक एके वाटेन म्हजे संबंद म्हज्या लौकीक भावां भयणां सवें वाडत गेले जाल्यार लौकीक भावा भयणांक कितले बरे म्हत्वाचे गूण आसात, कितले बरे ते गूण तांच्यांनी वापरून पवित्र सभेची बरी वाड तांच्यांनी करूंक जाता. 2009 वर्साक पाद्री डेनियल पेरेरा आनी 2012 वर्साक पाद्री जॉन दे क्रूज DCLEचे संचालक म्हूण नेमणूक जाली. तांकां आदार दिवंक पाद्री नेविल ग्रेशियस संचालकाचो आदारी कशें केंद्रांत वावुरले. 2015 ते आतां पर्यंत ह्या केंद्राचो वावर पाद्री जॉर्ज फेर्नांडिसाच्या हातान दिला. 2020 वर्साक जुलयाच्या म्हयन्यान पाद्री ओनासिस डे क्रूज संचालकाचो आदारी कसो वावुरता. जिविताचो प्रकाश आनी डेली फ्लॅश म्हयन्याळेचें प्रकाशन ह्या केंद्रांत सुरू जालें. दर दिसाच्या वाचपाचेर नियाळ करून 1989 ह्या वर्साक पयलेच पावटी डेली फ्लॅश म्हयन्याळें उजवाडाक आयलें. कोंकणी वाचपी भावार्थ्यांक देवाच्या उतराचेर दिसपटी नियाळ करूंक 1994 वर्साक जिविताचो प्रकाश उजवाडाक हाडलो. The Daily Flash was actually an initiative of the lay people. It was not some priest who went and told, okay, let's have this. The initiative of the lay people was taken up by the center, and it is still being promoted by the center. Of course, Jivitatso Prakash, which began, if I'm not mistaken, with Father Philip Nerifarao, the first director, was an initiative of the center. These two publications are doing a world of good to the laity and to the church in general in our archdiocese. जिविताचो प्रकाश आमचो बिस्मस साहेब ताणें तो लौकीक सेंटराचो डायरेक्टर आसतना सुरू केलें. फादर लेनी पेगादान जाय तो आपलो सहकार
आदार केलो. सुरू करता आसतना ते धाकटुले बी कशें घातलेले ल्हव करून वाडले चडले. सुरू करता आसतना कडेन 100 कॉपीज, मागीर 1000 जाल्यो, मागीर करून सुमार 17,000 18,000 जाताल्यो. आमच्या वस्तुमतेच्या वाठारांतल्या बिस्पांनी आमचेच एके गोंयचे लौकीक भयणी उदेशी डेली फ्लॅश ही पुस्तिका सुरू केल्ली. ताचे उदेशी देवाच्या उतराच्या उजवाडान लौकिकांची आकारणी चालू दवरूंक. आनी ही पुस्तिका जी वस्तुमतेच्या वाठारांत सुरू जाल्ली ती पुस्तिका आमी मात आमच्या लौकीक केंद्राच्या पालवा खाला हाडली. ही पुस्तिका आमी छापूंक सुरू केली आनी मात ताचो आंकडो वाडलो. ती आमच्या लौकिकांच्या आनी फामिलीच्या आदारान फामिलीच्या आदाराक पावली, तांची आकारणी चालू दवर. पूण मात आमकां दिसलें डेली फ्लॅश जायत्यांक मेळटा, पूण जायत्या आमच्या भावां भयणींक एक कोंकणी पुस्तिकेची गरज म्हूण आमी पळयलें. आनी तेन्ना आमी जिविताचो प्रकाश ही पुस्तिका सुरू केली. ताचे उदेशी सगल्या आमच्या लौकीक भावां भयणींची, आमच्या फामिलींची भावार्थाची आकारणी नेटान मुखार व्हरून. Our dream is to see that every family in Goa and Goan based abroad to have either daily flash or Jivitacho Prakash, so that they may be enriched with daily reflection provided by these publications. Archdiocese and the Laity Center has great concern with regard to health care. St. Luke's Guild serves well this concern. The Guild organizes programs on Christian ethics for its members and others. It also organizes recollections and retreats for spiritual growth of its members. To introduce myself, I am Dr. Brenda Nazareth Menezes, the current president of the St. Luke's Medical Guild, Goa. We are an association of Catholic doctors committed to living the gospel values in our personal and community lives. Thus, we are also called to give witness in our medical practice as well. To this effect, we have regular programs, on the one hand, to form us spiritually, like an Advent recollection and an overnight Lenten retreat. And on the other hand, we have seminars that help us to advance our medical knowledge in conjunction with the teachings of the Church on a variety of subjects like contraception, abortion, in vitro fertilization, and surrogacy, euthanasia, stem cell therapy. We also have outreach programs to old age homes and a yearly medical prison camp, besides seeing poor patients free of charge. Finally, we celebrate annually the feast of our patron Saint Luke in October, which generally coincides with Mission Sunday, with the celebration of the Holy Eucharist, followed by a fellowship meal that brings us together as a fraternity of Catholic doctors. It is difficult to live out our commitments and convictions in our present day society, but it is only possible through regular formation and transformation of our minds, as St. Paul would say, "Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your minds." To a great extent, I have been formed through regular reading and studying the Word of God and partaking of the sacraments and serving in various prayer groups and in my parish, and most importantly, by the grace of God operating in my life. To Him be the glory now and forever. Amen. Catholic Nurses Guild strives to inculcate Christian values in the practice of the profession. The Guild has 3 units:
one in Goa Medical College Hospital, second in Hospicio Margao, and third in Asilo Hospital. The Catholic Workers Group consists of employees in government and private offices in the city of Panjim. Mass, retreats, and other spiritual programs are organized by the center. हांव कॅथलीक वर्कर्स ग्रूप हाचो अध्यक्ष कसो वावुरता. कॅथलीक वर्कर्स ग्रूप हो समूह पदामान्य वालादारीस आनी 5 कॅथलीक सरकारी वावराड्यांक सांगाता घेवन 1996 वर्सा सुरू केलो. पयल्यो 4 ते 5 जमात्यो लार्द एस्तुदंत आल्तीन पणजे हांगासर जाल्यो जाल्यार उपरांत इन्स्टिट्यूट वेदादीत हांगासर आमी आयल्यो. तांच्या एकुटीक आनी मेहनतीक वावरा वरवीं वांगड्यांचो आंकडो वाडूंक लागलो आनी दर जमातीक 70 ते 80 वांगडी हाजीर जावंक लागले. हे जमाती वरवीं वांगड्यांक म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्ताराक दनपारां पणजेची इगर्जीत मिसां सुरू जाली. तशेंच दिवाली, ईद आनी क्रिसमसाच्या वेळार इंटर रिलिजियस प्रेयर मीट सुरू जाली. नुस्तेकार आनी हेर धंदो करपी भावा भयणांक दर म्हयन्याच्या पयल्या बुधवाराक दनपारां ओल्ड JMC कपेलांत मिसां सुरू जाली. प्राचीन काळांत 3 दिसांचो देवराचो रितीर आनी कुमसारां सुरू जाली. हो समूह अदीक घट करूंक आनी हाचे डायसिसीन रेजिस्टर करून कॅथलीक वर्कर्स ग्रूप हाचें कॉन्स्टिट्यूशन घडून आयलें. Catholic Lawyers Guild consists of lawyers from cities of Margao and Vasco. The guild strikes to live and give witness to Christian principles. St. Mo's Lawyers Guild is an organization founded in the year 2003 and registered under Societies Registration Act 1860. Membership of the Guild is open to Catholic lawyers who are registered with the Bar Council of Maharashtra and Goa and Supreme Court Bar Association, active or retired judges, and judicial or law officers. Members have the option of becoming life members or annual members. It has members from all over Goa. The Guild was started with the aim of building a community of Catholic lawyers and developing and fostering sound ethical principles in the profession while enhancing knowledge of current legal topics. It strives to achieve this by holding recollections, weekend retreats, lectures, workshops, etc. To encourage interaction among Catholic lawyers, the Guild has been celebrating the feast of its patron, St. Thomas More, in the month of June with Mass, a get-together attended by members and their spouses, and a fellowship lunch. The Guild is also involved in the field of mediation and reconciliation, and for this it collaborates with the Society of St. Vincent de Paul, which has an established mediation and reconciliation center. The Guild looks forward to more Catholic lawyers joining it so as to build it up into a vibrant organization. तियात्रिस्ट आनी हेर कलाकार आपले कलेंतल्यान जेजूक परगडटात. लौकीक सेवा केंद्र ह्या कलाकारांची ओत्मीक वाड करता आनी फावो त्या वेळार तांची जमातूय आपयता. तियात्रिस्पणाचें देणें म्हाका देवान दिलां आनी हें देणें हांव देवाचे मोहिमेक उजार कोत्ता. देवान दिल्लें देणें हाचो कसो उपयोग कोत्ता तो तुजेर आसा, कारण तुज्या देण्या प्रमाणें तूं मागीर देवाक तुजें देणें भेटयता. तें म्हटल्यार कलेंतल्यान तूं देवाक परगडटा. हांव एक तियात्रिस्ट म्हणटोच खूब तियात्र बरयले, 70 तियात्र बरयले, पूण 2 तियात्रांतल्यान हांव आमच्या धर्माची, जेजूची, सायबीण मायची खबर परगडटा. तियात्रांतल्यान खूब करूंक जाता आनी तेंच हांव करतां. हांवें 96 तियात्र बरयल्यात आनीक लोकां मुखार हाडल्यात. आमी जें कितें कोत्तात तें देवाक मुखार घालून कोत्तात. जेन्ना हांव म्हजो तियात्र बरयतां, ताका सुरवात करता तेन्ना
देवाक मागणें करता, देवाक वाकाणटा. हो म्हजो वावर फुडें व्हरूंक हांव देवा लागीं बळ दी म्हणून मागतां. आनी ह्या मागण्या वरवीं देव आमकां बळ दिता, देव आमकां ताकद दिता आमचो वावर फुडें वचूंक. हे आमचे तियात्र कोत्ताना आमी जेजून शिकयलेलें शुभ वर्तमान आमी लोकां मुखार हाडटात. ताचें उतर आमी लोकांच्या कानार घालतात आनी जेजू लागीं मागतात. हो आमचो संदेश जोण एकल्यान आपआपल्या कानार घेवंक. Hospital ministry is taken seriously by the center. DCLA coordinates the ministry of the sick at Goa Medical College. Eucharist is celebrated on every Friday and Sunday. Center for Lay Apostolate mainly works to bring about coordination among various associations, movements, and groups. They work in communion with one another in and for the parish deanery and the diocese. First, the formation of the lay people. And the DCLA has been doing it in various ways by conducting courses, theology courses, and seminars, and this and that, participating in programs organized by other centers wherever laity was concerned. This is something that the DCLA has been doing and continues to do in a great way. Friends, I hope the short tour at Center for Lay Apostolate has helped you to know about the various ministries the center carries out. Before saying goodbye, let us go with a short message from our Archbishop, which will surely inspire us to be part of this center in our own capacities. ह्या निमाण्या सुमार 30 वर्सांनी आमच्या लौकिकांच्या केंद्राची इतली उदरगत जाल्या ती पळोवन आमी खुशाल जाता. वेगवेगळ्या संचालकांनी ह्या 30 वर्सां पोटी सबार म्हत्वाचीं पावलां मारल्या. आमच्यो गोंवळीक फिरगोस सभा काय बऱ्यो चलतात. ह्या गोंवळीक फिरगोस सभाच्या वांगड्यांची आकारणी आमच्या लौकिकांच्या केंद्रा उदेशी चालू आसा. आमच्या गोंयान ल्हान क्रिस्ती समुदाय अदीक घट परचो वावर आमच्या लौकिकांच्या केंद्रा उदेशी नेटान मुखार वेता. डेली फ्लॅश ही पुस्तिका जी आमच्या लौकीक भावां भयणी उदेशी छापून येता ती इतल्या लौकिकांच्या हातांनी आनी आमच्या फामिलीच्या वांगड्यांच्या हातांनी पडटा. किरीत भाशेन ही कोंकणी पुस्तिका जिविताचो प्रकाश सुमार म्हयन्याच्या म्हयन्या 21,000 छापून येतात. आनी आमची लौकीक भाव भयणां ह्यो दोनूय पुस्तिका छापूंक आपलो सगलो आदार सहकार दितात तें पळोवन आमी खुशाल जाता. There's a wonderful work going on through our laity center of the animation of the members of our various lay associations and movements. Our laity center is accompanying various groups of professionals like doctors, nurses, lawyers, etc. I feel so happy that our laity center is working very hard to promote the ongoing formation of the laity and to involve our lay faithful in the life and the mission of the church. My hearty congratulations to all who are working, especially the present director, Father George Fernandez, the one who is assisting him, Father Onassis de Cruz, and so many lay people who are collaborating with our laity center in carrying forward its challenging mission of promoting the lay faithful to get involved in the life and the mission of the church in the world. देव बरें करूं आनी सदांच आमच्या जिवितान क्रिस्ताचे गवाय आमी जावया. लौकीक सेवा केंद्र जावन आसा तुजो आनी म्हजो केंद्र. ताचे आमी उर्बेवंत वांगडी जावया. तांच्या वावरांत
आमी सगळो तेंको आनी सहकार आमी दिवया. Wow, what a lovely documentary, Inu sir. एकदम आणि कितली आमकां महत्वाची खबर मेळ्ळ्या तातूंत. Yes. फुडें वचुया. Clifford D'Souza. He is a practicing therapist, a renowned counselor, and regular contributor to Daily Flesh. तर आतां क्लिफर्ड बाब आमकां कितें सांगूंक सोदता तें चित दिवन आयकुया आनी पळोवया. Greetings, sisters and brothers in Christ. On an occasion like Laity Sunday, the obvious question is, what is the role of the laity in the church? Till recently, the general belief was that the truly important people in the church were the priests and religious. The general belief was that the lay person was supposed to go for Mass, of course celebrate their church feast, and not much else. Those lay persons who were interested in doing more could join the various associations like the Society of St. Vincent de Paul or World Apostolate of Fatima. Really special lay persons could get elected to the parish and diocesan councils, and the top aspiration would be to become Eucharistic ministers. But for the last few years, we are beginning to hear the term lay vocation. It sounds almost like a contradiction in terms. How can the lay, that is unspecialized person, have a specialization? The role of the laity can be explained by asking a few questions. To start with, let us ask, why does a shoe factory exist? The obvious answer is to make and sell shoes. The next question is, why does the church exist? The answer is to evangelize. This is not my answer. Pope Paul VI himself declares this in his apostolic exhortation called Evangelii Nuntiandi. He says the church exists in order to evangelize. This means the whole church. So if the church exists to evangelize, shouldn't we be discussing the role of the lay person in the task of evangelizing instead of trying to give the lay person a share of the task meant for priests and religious? Wouldn't this be like trying to get the sales force in a shoe factory to work in the production department once a month? The church's mission on earth is no different today from what it was when Christ gave her the Great Commission in Mark 16:15. Go into all the world and proclaim the good news to the whole creation. We are all called to do just this. The lay vocation is the call given by God to do this in a way that is different from that of the priests and religious. While the priests and religious are called to serve God in the church, the lay person is called to serve God in the world, to be the presence of Jesus Christ in the secular sphere, at our homes, places of work, and places of leisure. The Vatican II document, Lumen Gentium, makes this clear. Article 31 of this document tells us that the laity, by their very vocation, seek the kingdom of God by engaging in the affairs of the world. To quote, lay persons live in the ordinary circumstances of family and social life, from which the very web of their existence is woven. They are called there by God that they may work for the sanctification of the world from within as a leaven. Isn't this beautiful? Whether we are students or teachers, employers or employees, workers or homemakers, our place of work or leisure becomes the place where all of us are to be agents of change, just like yeast, by our example, our attitude, and our words. This then is the lay vocation. Special and different because it means working with believers as well as non-believers.
The layperson is often alone or without support in his or her mission to demonstrate Christian values in a world that seems to have none. Just now we have heard 5 different people telling us how they try to live their lay vocation. We see that the lay vocation is not necessarily glamorous. It's often challenging and sometimes very difficult. To be honest persons and persons of integrity in the face of so much corruption, for instance, is not easy. There is the risk of facing ridicule, mockery, transfers to remote places, and so on. But by setting an example, they are spreading the good news. They might be despised, but their enemies, despite themselves, will respect and even admire these bold and courageous lay persons living their lay vocation. Thank you, Sir Clifford. Laity Week 2020. And how can we go ahead without messages for this great week? Yes, messages, संदेश. आणि हो संदेश आता गोंयच्या दोन प्रांतात आमच्या लौकिकामध्ये वावर कोत्तेल्या आमच्या पाद्री भावांचो पळोवया. तर ऐकूया आमचे पाद्री भाव आमकां कितें सांगूंक सोदता ते. सारकें. आमचे परिशदेचो दाखलो आंक बावन हांगासर आमकां अशें मेळटा. पवित्र सभेच्या कुटुंबान फुडें वेलोल्या गवळीक वावरांत जाता त्या प्रमाणे आमच्या लौकीक पावडट्यांनी आतपोट घालून करच. आमच्या गोंयच्या महादोन प्रांतांत जायतीं आमची लौकीक पावडती उदारपणान आनी निस्वार्थी मनान ह्या पवित्र सभेच्या गवळीक वावराक कान मारीत आयल्यांत. हें पळयोवन आमकां खऱ्यांनीच संतोश भोगता. ह्या आमच्या भाव भयणांक ह्या गवळीक वावरांत आमी सगळें बरें आवडेतांव आनी तांच्या मुणयारपणाचेर, तांच्या वावराचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद मागता. I would like to express my deep gratitude to the lay people for their deep involvement and sincere commitment in engaging themselves in the social transformation of the society. Your collaboration has enabled our apostolate to move ahead. We thank you for the sacrifices and for the passion that you engage yourself in seeing that justice may prevail in the society. मोगाच्या बाबा भयणो, आमी तर लौकिकांच्या सेवेच्या सातोड्यांत आसा. तुमकां दर एकल्याक आमी परबी दिता. सेवाधर्मांत आनी सेवाधर्मान कशे भाशेन लौकिकांनी वावर करचो होच तुमी न्हय फकत केंद्राक पूण आमच्या तुमच्याच फिरगोजांनी तुमी आदार करतात. जेन्ना आमी केंद्रान वेगवेगळ्यो मांडावळी वेगवेगळे कार्यक्रम घडोवन हाडटा तेन्ना ह्याच कार्यक्रमांत कितली म्हण तुमकां उरबा हाची तुमची दाखोव. उदीक प्रश्न विचारून शिकून जेन्ना आमी जावं सेवाधर्मीक सेवकांक कार्यक्रम मांडटा वा दुसरे मांडटा वेगवेगळे भाशेन तुमीच उदीक उर्बा शिकून तुमची दाखयतात. आमी तुमकां दर एकल्याक हाचे खातीर तुमचेच आभारी. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर आमी देवाचो भरपूर आशिर्वाद आवडटा. लौकीक भाव भयणां जावन आसात रंगरंगीत आनी परमळीत फुलां आमचे गोंयचे पवित्र सभेची. आपल्या गुणां आनी सेवे उर्वी ती आमची पवित्र सभा सोबीत करतात. तांचे मदें आसात आमचे देव संदेशकारां आनी रिलिजन टिचर्स. ह्या कोविड-19 संदर्भांत आमच्या रिलिजन टिचरांनी आनी अदीक करून आमच्या देव संदेशकारांनी भुरग्यांचो भावार्थ आकारूंक व्हिडिओज तयार करूंक ताणें क्रिस्ती धर्म शिकवणेच्या केंद्राक आपलो तेंको दिलो आनी दित आसात. आमची परबी लौकीक भाव भयणांक तशेंच देव संदेशकारांक आनी रिलिजन टिचरींक. गॉड ब्लेस देम ऑल. मोगाळ बाबा भयणांनो, तुमी लौकिकांचो दीस समारंभताव तेन्ना ह्या लौकिकांच्या सुमानांत खेरीत भाशेन आमी तुमकां दिन वचता. तुमच्या बऱ्या वावरा पासत तुमी हारपीट जावन इगोजेच्या वावरांत जावं समाजीक वावरांत मिसळ जाल्ली आसा. ह्या तुमच्या सगळ्या बरेपणा पासत
ह्या सुमानांत आमी देवाक विनोती करता आनी तुमचे पासत खतखत्यान मागता दोनी देव तुमचेर समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमी वोकेसांवाचो वावर करतना एक वोकेसांव तुमच्याच कुटुंबांतल्या लोकिकां वरवींच आमकां फावो जाता. देखून ह्या देव आपोवणे पासत आमी तुमचे उपकार आठयता आनी सदांच तुमचो बरो वावर इगोज माते पासत तुमी चालू दवरचो म्हूण आमची विनोती. तुमकां देव बरें करूं. My dear friends, as we celebrate the week of the laity, I would like to congratulate and wish you well for all your participation in the life of the church, be it in the pastoral councils, the diocesan council, in church financial matters, in catechetics, or as extraordinary ministers of the Holy Communion. As laypersons, your vocation is to bring the Spirit of Christ in the arenas of secular life from within and to transform and sanctify the world. So be exemplary husbands and wives, father, mother, good and faithful workers, model teachers, doctors, politicians, etc. God bless you all. प्रतीच्या बाबुड्यानो, या लौकिक केंद्राक म्हजी केरीत शाबासकी डायरेक्टराक आनी असिस्टंट डायरेक्टराक. हो केंद्र हें देवाचें उतर दूर दूर घराब्यांनी पावयत आयला इतलीं वर्सां आनी आज ह्या केंद्राचो भाव इतलो नेटान चलता. तशेंच म्हजी केरीत शाबासकी सगळ्या गांवांक आनी आज पॅरिश कावन्सिल्स आसात. जेन्ना हे पॅन्डेमीक पिडा येवन इग्रोजो बंद जाल्यो, तुमी खेरीत बरो वावर केलो देखून जेजूचे आपोस कशे वचून बरी खबर भरगुटली देखून तुमकां लोकिकांक शाबासकी. आमी लोकिकांक भेटयलेलो आयतार पाळटां आनी आमी जाणा आमच्या क्रिस्ती धर्मांत आमचो मुखेल मनीस आनी बुन्याद जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी जेजूची कूड आनी रगत दर एक दिसाक आमी मिसाचे भेटेंत आमी शेवता आनी आमी अणभवता. हें जेजूचें मांस आनी रगत न्हूच फकत जेजूची कूड, पूण तूं आनी हांव पाद्री आनी लोकीक दोगांय बारोबर वांटो घेतात आनी दोगांय बारोबर ही कूड शेवतात आनी ही कूड दुसऱ्यां पासत दितात. तर आयज तुमकां म्हज्या लौकीक भावा भयणाक हांव शाबासकी दिवंक सोदतां. तुमी जे बरे वावर तुमी कोत्तात ते चालून दवरत आनी तुमच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. सर, कितले फुलोन आसले तूं आतां एक कार्यावळ कंपेर करतना आतां तोंड पडलें कित्याक? सर, कार्यावळ सोंपपाचो वेळ आयलो न्हू. ओ, बट एज वी ऑल नो, ऑल गुड थिंग्स कम टू एन एंड. ओय, निरोप घेवचो वेळ. Yes, dear viewers, it's time to sign off for the day. मोग काळजान बाळगून निरोप घेवचो वेळ. तर मोगाच्यानो येतात आमी परत भेटुया फाल्यांच्या दिसा. Same time, same spirit. रातच्या 8:30 वरार. See you all tomorrow. Till then, have a grace-filled time. मोग आसूं दी. Sir, मोग आसाच. मोग आसा तो वाडून दी. गोंये तशेंच दामन 27 सप्टेंबर टील 3 ऑक्टोबर कितें आसा? आपले लोक आध्यात्मिक जीवनांत कष्टाळू आहे, प्रेमाळू आहे. आ लोगोनी श्रद्धा जयने हमारी श्रद्धा मिशन ऑफ दमन मध्ये लेटी आठवडीची वाट पाहत आहोत. ऑल द बेस्ट सेंटर फॉर ले अपॉस्टोलेट. हांव आयज फुटबॉलांत परजोडलां जाल्यार फकत देवाक लागून. म्हजे आवय बापाय आनी फामिलीन म्हाका देव भिरांतीन वाडयला.
आयज हांव दर गेमीक 100% दिवन जेजू फुटबॉलांतल्यान गोवाय दिता. देवा कारका. Watch on CCR TV 8:30 to 9:30 PM. Don't miss it. आवय माझे इंटरनेट सोंपलें दिसता. ए लिली ते इंटरनेट रिचार्ज कर गो मातशें मातशें तें पळोवंक जाय. शे अरे तुमी हांगा ते ऑनलायन ले टीव्हीक चल्ला. तुमी पळोवचें आनी कितें तुमकां न्हू हे नेटवर्काचो कितें प्रॉब्लम आहा पयलींच सॉर्ट आउट करात. आनी तुमी पळोवचें. हांव पळोवपाची हांव तें मिस करची ना. तुमी पळयात आनी शेअर करात जाता तितल्या लोकांक. म्हजो माय पाय हो धंदो करूंक लागल्यार 30 ते 40 पुलीस आणि ती जायत जाणी जाता. Right from my childhood, my family. But I request not to deviate from the SOPs. निसता इंकिता लोकां सेवा करता आनी जेजूची गोय जाता. इश्टानो, हे पावटी लौकिकाचो सातवडो तुमी पयलेच पावटी टीव्हीचेर, वॉट्सॅपाचेर, फेसबुकाचेर, युट्यूबाचेर. तर ही संदी वगडाय नाका. आमचें लौकिकाचें सातोडें लागीं पावलां. सगलीं आमी तयार जावया. डायसिस तुमकां एक लेटी वीक म्हण तो 27 तारखेर सेप्टेंबराच्या जाता आनी 3 तारखेर ऑक्टोबरांत काबार जाता. हांव एके दिसाक माय एक्सपिरियन्सीस जे हांवें म्हजे दोतोरपणान जे म्हाका मेवल्या ते हांवें शेअर केलां. मातशें पळोवपाक तुमी थोडो वेळ काडात. देव बरें कर.